आयच्या वर्ल्डान सोशल मिडिया ते मागीर इन्स्टा आसूं, फेसबूक आसूं, वॉट्सॅप आसूं, ट्विटर आसूं, अशे खंयचे एप आसूं, आयज त्यो खूब इम्पॉर्टंट. पूण आयज कितें जाल्यार त्यो गजाली, हे एप जे हे बऱ्याकय यूज जाता आनी रॉंग गजालीकय यूज जाता. बट काल जो दिल्ली हायकोर्टाक जो वॉट्सॅपान सांगला की दे वील बी मुवींग आवट ऑफ इंडिया इफ तेंचे तें एनक्रिप्शन जें पळय तें काडपाक लायलें जाल्यार. आतां हेजेर कितें जाल्लें की आयज सगळे वॉट्सॅप आमी यूज कित्याक करता, कित्याक फुडलो मनीस वॉट्सॅपाचेर आसता म्हणून. बट आयज इंडियेन भितर आनीकय अशे खुबशे एप आसा. फॉर एग्जाम्पल टॅलिग्राम आसा, सिग्नल आसा, अशे कितलेशेच प्रायवेटायज एप आहा जे सारके सेक्युअर्ड आहा. आतां सेम टायम आयज समज तुमी युरोपियन कंट्रीजान गेली जाल्यार थंयच्या सरकारान आतां जे एप मेकींग कंपनीज आहा तांकां एक नोट दिल्लो आहा की इंटर ऑपरेबल सगळे जे एप आसा पळय ते इंटर ऑपरेबल करचे. म्हणजे हांव समज वॉट्सॅप आयज यूज करता जाल्यार हांव फेस टायमाक मेसेज धाडपाक शकतलो, जावं हांव फेसबूक यूज करता फेसबुका वयल्यान डायरेक्ट वॉट्सॅपार, जावं वॉट्सॅपा वयल्यान डायरेक्ट ट्विटरार, जावं ट्विटरा वयल्यान आनी सिग्नलार, अशें करून डायरेक्ट मेसेजींग करपाक मेळटलें. असो युरोपियन युनियन आतां ह्या कंपनीक फोर्स करपाक सोदता. सो फाल्यां सकाळीं इंडियेंतल्यान वॉट्सॅप गेले सुद्दां म्हाका दिसना आमकां व्हडलो फरक पडटलो, कित्याक दुसरे एप येतले. ओन्ली थिंग एनक्रिप्शन आनी सेक्युअर्ड आसपा जाय ही एप. With respect to end-to-end encryption, if is removed, there could be advantages and disadvantages. The biggest disadvantage is it will end the privacy between the sender and the recipient. Because जर तर end-to-end encryption काढ जाईल, in between, on the way, the messages or anything can be intercepted easily. So that is like it will be a big blow on the privacy of individuals, and probably it may be challenged in the courts because privacy is the right of every individual. But then there are sometimes advantages and disadvantages, I said, like for example data recovery problem, my security risk, lack of content moderation, then there is law enforcement challenges will be there. So there are some good and bad also for that. But at least from my point of view, to respect the individual right to have privacy and confidentiality, I wouldn't be in favor of end-to-end encryption to be removed.